घडये वडाकडे आता वड ना हे फक्त एक नाव जावन उरतलें. 200च्यान चड वर्सां पोन्ने आशिल्ले हे वडाचे झाड पर्वरी फ्लायओव्हराच्या कामाक लागून ट्रान्सलोकेट करपाचे आसा पण समजताच पर्यावरण कार्यकर्ते तसेच कन्सर्न सिटीजन्स हांणी एकठांय येवन कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट केलो. त्याच प्रमाण सरकारान फ्लायओव्हर रिअलायन करचो अशी मागणी लोकांनी केल्या. हांगा आशिल्ल्या खापरेश्वर देवस्थानाचेर लोकांचो भावार्थ आसा आनी हे झाड आनी देवूळ आमी हांगाच्यान हालोवपाक दिवपाना असो आंदोलकांचो सूर आशिल्लो. जे खापरेश्वर देवस्थान आहा जे रोडा साठी वयता NH 66 हेच्या कुशीक आहा. पयली रोड बारीक आसलो आनी जशी ट्रॅफिक वाडली तसो इल्लो रोड वाडलो आनी तो रोड बारीक आसलो तेन्ना रोडाच्या सायडीक खापरेश्वर देवस्थान आहलें आनी ते भरपूर सायडीक आहले. आयज अहें आहा की अहें म्हणटा की खापरेश्वर देवस्थान हे रोडा मदीं आहा आनी हे जे देवस्थान आहा व्हड आहा व्हड देवता खापरेश्वर महाराज जे हांगासर जागृत देवस्थान आहा आनी अशें आहा की अहें जाल्लेलें आहा की जो व्हड आसा देवाचो व्हड आहा खापरेश्वर महाराजाचो व्हड आहा देव तो व्हड आहा तो भरपूर टायम इमेमोरेबल हे म्हटलें जाता अशें रिपोर्ट पासून बरयलेलें आहा गव्हर्मेंटा थ्रू अशें की हे व्हड जो आहा तो ते एक तर कापूंक सोडटाना ते ट्रान्सप्लांट करूंक सोदता दुसरे कडेन. आमी आयज पर्यावरण प्रेमी जावं हे सगळे गांवचे स्थायीक लोक जमलेले आहा आमी व्हड जो हालोवचो न्हू हे आमी जबरदस्त विरुद्ध करता आनी विरुद्ध करतले की हे झाड हांगसून हालोवचें न्हू. हे जागृत देवस्थान हे देवाचें घर जावन आहा हे सगळ्यांचें श्रद्धास्थान आहा. हे बस स्टॉप पासून आहा. हे बस स्टॉपाक नांव पर्वरीन जे बस स्टॉप आहा हे वडा कडेन हे बस स्टॉप हे नामांकीक आहा सगळ्यां कडेन आख्खे गोंयभर हे खबर आसा की हांगासर वडा कडेन म्हणटा म्हणून. हे आमचो सगळ्यांचो विरोध आहा की हे झाड हालोवचें न्हू. हो फ्लायओव्हर एलायन जावंक जाय झाडां सांबाळून झाडां मारून न्ही. Development has to be around the trees, not by cutting the trees. Very clear message. Yes. Do you agree? Yes. So we are not against development. You want to save 5-6 shops, so you are doing flyover. So what is this meaning of flyover? You are dumping traffic from one point to another point. Traffic problem is not solved. Traffic problem doesn't get solved by flyover. So we request the government, if you want to do this flyover, please do it around the trees, not by cutting the trees. Especially banyan tree, we will not allow. We will stand here. सामके मरे सारखे आम्ही सगळे हिंगा उभे रावतले आणि एका हात लावून घेवपाक ना कोणाकूच. दीस रात रावतले आम्ही कारण आम्ही जाणा सादीरच कितें केला रातचो काढून वर कापला. If you can see this young boy is holding a banner, our banyan tree, our life. So if this young boy is asking for his future, because in the name of development, I mean, जायते destruction करता, and especially झाडाची. आता ही भुरग्याची future कितें? झाडां आसतली, नासतली. Today, I have come forward to stand in our Hindu brothers' support also, because this is a place of worship. N number of times they have put forward with their panchayat saying that this tree should not be cut, and with the officials too. Now kindly requesting the officials to keep people's request in mind, because you will hurt the people's sentiments. This has been going on for years. People have been coming and worshipping at this banyan tree. It has sentimental values and also it gives oxygen to all of us. Just because our population is increasing and our vehicles are increasing, we are going to cut down the trees. Human being has become so selfish that they will see their profits and not see the outcome of what the environment is. So हात जोडून मागता या भुरग्याच्या खातीर आणि आमचे सगळे धाकट्याच्या भुरग्याच्या फुडाराक लागून प्लीज कीप एन्वायरमेंट इन माइंड. जेन्ना आमी हेचो उगडास करता जेन्ना हांव घेता आमकां पावता आनी आमी वट पौर्णिमेक सुद्दां आमी वर्सान वर्स हांगाच येता. सो आतां जर तुमी हे दुसरे कडेन समज झाड लायतले जाल्यार ते सक्सेस जातले काय ना, प्लांटेशन तेचे फुडें जातले काय ना ते आमकां खबर ना. सो हांव रिक्वेस्ट करता हे आसा ते अशेंच तुमी सेव करून तुमचे कितें ते डेव्हलपमेंट करपाचें. So my appeal to the government of Goa, whenever you are taking up any development work, mapping work, please do a good job. Just don't blindly map the trees. You all are playing around with sentiments. I done a few days back when I did
I'd come to document history. I saw bangles. I saw biscuit packets. So there's so much of spirituality around this tree. It's just not an ordinary tree. It's a banyan tree. It's got a lot of scientific value. So my appeal to the government is for future development. Please map properly. Try to save. Don't just. It's very easy to cut down a tree, but your entire ecosystem of Goa is on the threat, according to me. So I literally beg of everybody in power, if possible, please do something about the realignment when it comes to this place. हे जे वडाचे झाड आसा आमचे हांगा आतां 200 वर्सां जाल्ली ते उबे आसा आणि म्हापशा आनी पणजेच्या मदीं मदोमद आसा आनी आमी ताका वडा कडेन म्हणटा आणि जेन्ना ते झाड आसा थंय काब्रेश्वर जो आमी ब्राह्मण किंवा देवचार म्हणटा तेजेर नागाच्या रुपान नागूय आसतलो जेन्ना हे झाड आमी काडटले तेन्ना तो नाग थंय वयतलो ते सगळ्यांनी पयलीं हे करपाक जाय मेन म्हणजे डेव्हलपमेंट जर करपाक जाय फ्लायओव्हर शिफ्ट करपाक जाता झाड शिफ्ट करपाचें ना आणि हांव म्हाजो फूल सपोर्ट दिता ह्या सगळ्या टिमीक दिपेश बाबाक आनी सगळ्यांक की हे झाड आमी कशें झालो मग दिवचें ना आमी 24 वरां हांगा उबे रावतले. आता पाळी येयल्या ह्या रस्त्या वयले जे झाड हा वडाचे काब्रेश्वराच्या देवळाच्या ऑपोजिट तेची पाळी येयलेली आसा आणि ही झाडां खंयच्या धर्माची न्हू पयलीं सांगता ही सगळ्या धर्माची हांगा आयज हिंदू येयला मुस्लिम येयला आनी क्रिस्तांवूय येयला आणि हिंदूंक सांगता आमी जे स्वामी समर्थ साई बाबा बीन म्हणटात न्हू ते असल्याच झाडांच्या पोंदा बसून तेंच्यांनी आपली तपश्चर्या केली आणि हिंदू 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 म्हणून जे तुम्ही आयज जे बोवाळ घालता हिंदुत्व काबार जाता हिंदुत्व काबार जायना पयलींच सांगता आयज आमचें पर्यावरण काबार जाता आणि पर्यावरण काबार जालें जाल्यार आमी काबार जातले. सो आयज काळाची गरज आहा सगळ्यांनी भायर सरून हे डेव्हलपमेंटाचो निशेध करपाचो. हो आता तो एलिवेटेड रोड आसलो न्हू तो 2 खांब्यार आसलेलो मागीर तो 1 खांब्यार केलो कोणा खातीर बिल्डर लॉबी खातीर तांकां जाय म्हणून तुमी एलिवेशन चेंज केलो. हांव फक्त सरकाराक एक विचारता तुमचे कडेन हेजो फायनल ड्रॉइंग आसा ना सरकारा कडेन ड्रॉइंग हे बी सगळो प्रोजेक्ट हाडलो बिल्डर लॉबी तेजे सेटलमेंटूय आसा तेंचो एमओयू आसा तेंच्या कडेन 25 बिल्डर लॉबी कडेन तेंचो सेटलमेंट जाल्लो आसा तांकां एक्स्ट्रा एफआयआर दिता तर थंय एडजस्ट करूंक जाता हांगाय करूंक जाता तुमकां हेच हांव मागता आनी सीएमा कडेन मागता की लक्ष घालचें आनी हे वड वाचयचें. आयज हिंदू खंय गेले बाकीचे आयज हिंदुत्व म्हणटा हे देव आहा पळय हांगा थंय आयज देवाक वाचोवपा खातीर आयज लोक येवपाक मागता तुमकां थंय हिंदू खंय गेले आयज सगळे हरशीं हिंदू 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 म्हणून तुमी बोबाळ घालता पळय आयज खंय आहा हिंदू तुमचे आयज हे देवाक आतां आयज हालोवपाक सोदतात देवाचें झाड जे आहा 200-250 वर्सां पयलींचें झाड आहा आयज झाडाचे कत्तल करता तुमी देव हांगा भोल्लेलो आहा पळय तेका उडयता आयज खंय आहा कोण. सो आयज हांव मागता जे हिंदू हिंदू म्हणून सगळे जाण बोबाळ करता पळय तुमी आनी तुमचो बीजेपी सरकार जो आहा पळय हिंदूच्या नांवार लोकांक फुडें काडटा पळय आयज हांगा येयात पयलीं लोकांक विचारा आनी सांगा तुमी दाखया हे हिंदुत्व करता पळय पयलीं आमकां लोकांक सांगा हिंदुत्व की हिंदुत्वाचे देवळाक आयज कापता आनी आयज आहा पळय सगळे भाव भयणां आहा आयज क्रिश्चन आहा हिंदू आहा मुस्लीम आहा सगळे जाण आहा. हांगासरली अवती भोवती बायलां वटपौर्णिमेक हांगासर येता पुजा करपाक कितें करपाक गो मेळोनी म्हणून भावाचे राखण करचे. वटपौर्णिमेचे जर इतिहास आमी पळय सावित्री खंय यमा फाटल्यान गेल्ली भावाचो जीव परत हाडपाक आमची बायलां कितें कोणा फाटल्यान वयतात सद्याक कोणा फाटल्यान वयतात हेंच्यांनी जे चलयला पळय तुमी आयज भाई भाऊ करून जे लाचार जाल्लेली आहा तेजो परिणाम हो वड उरले हांगासर उरोंक ना देवाक कसलोच फरक पडचलो ना तुमची भावना तुमचो धर्म खंय वयतलो. हांव स्पेशली सुभाष वेळींगराक उलो मारूंक सोदता तो डीएनए डिमांड करतालो पळय हांगा येवन न्हिदोंक जाय तेणी आतां हो आमच्या धर्माचेर संकट येयल्लो आहा हांगा येवन न्हीद हे झाड हो स्थान वाचय हो आमच्या धर्माचो प्रश्न तो धर्म राखता ही सरकार धर्माची स्थापना करपाक म्हणून येयल्ली अस्तित्वात हिंदू धर्म राखतले म्हणून हे करपाक जागेकाराक आपल्या जागे वयल्यान हालोवपाक वडाक काडटले तुमी आनी बायलां कितें करतली मंत्री आमदाराच्या फाटल्यान 1000-2000 लागून धांवतल्यात आनी स्वताक सावित्री मानतल्यात तुमी
ह्यो मॉडर्न सावित्री जाल्लेले आहा. हे बेडा वयले, पेडा वयले, माडा वयले, पिपळा वयले, चिचा वयले, हे कोण रे तळ्या वयले? हे आमचे पूर्वज मरे. आणि हे पूर्वजाक तुम्ही हाडोवपाक सोदतात? केदे व्हडले तुम्ही पाप करता ते विचार करात. तुमची पिळग्याच्या पिळग्यो खबर जातल्यो, पिळग्याच्या पिळग्यो खबर जातल्यो. हे हांव रोहन खंवटे सांगता. तुजी बायल आसा ती सवाशीण आसा मरे. हे वडाक केन्ना तरी पांय पडटा मरे. केन्नाय तिने कितें फेरे घातले आसतले मरे. तुका दिसना? तुका दिसना? तुझ्या काळीच ना रे. तुका काळीच ना. हांव तुका सांगता आनी विचारता, तुका काळीच ना? अरे हांगा कोणी तो दुसरो आमदार आशिल्लो न्ही, मंत्री आशिल्लो, तो हांगा येता आशिल्लो झक मारीत आनी सांगता आशिल्लो की बाबा रे हे म्हाकाय लागता, हे देवस्थान म्हज्या वाठाराक पडटा, ताका सांबाळप आनी लोकांचो जो भावार्थ आसा तो सांबाळप अत्यंत महत्वाचें आसा. ताका लागून आपले रान पेटयतलो. म्हजी आमदारकी न्ही, म्हजी मिनिस्ट्री सुद्दां केल्या कोता येता, पण हे हांव झाडाक हात न्ही. हाका कित्याक म्हळ्यार धक्को लावपाक दिवपाक जाणा. आनी आमच्या सगळ्या लोकांची मागणी आसा जे हांगा जमल्यात ते. आनी तशेंच परवरकर ताणें म्हाका सांगलें तरी तर आमी हांगा येनात, काही प्रेशरा लागून येनात. पण एक गोश्ट आसा की तुमी अलायनमेंट तो चेंज करात, जाय जाल्यार वय कित्याक म्हळ्यार फ्लायओव्हर आहा तो वयर व्हरात, पण ह्या वडाक आनी देवस्थानाक धक्को लागपाक दिनाकात. ही सगळ्याची कित्याक म्हळ्यार तुमकां दमळायची आनी हात जोडून मागणी आसा. आनी हांव सीएमाक सांगता, तूं म्हणटा पळय न्ही बटेंगे तो कटेंगे आनी कितें हिंदू खत्रे में है. अरे वडाचें झाड कित्याक म्हळ्यार तुमी कापपाक सोदता हांगा, रिलोकेट करपाक सोदतात. अरे रिलोकेट कित्याक करताले ते? तुका समज म्हूण तूं वाळपयच्यान तूं साखळे आसा, तूं साखळेच्यान समज म्हूण तुका पणजे हाडलो आनी बसयलो, तूं येतलो निवडून?